Hello and welcome to another episode of Goa 365 Face to Face. I am Glenn Costa and with me is Suchita Narvekar, a professional artist, former RJ, former journalist, former and present professional artist. Now, Suchita, welcome to our show. Suchita, तुम्ही professional artist, right? आणि you are a script writer, you perform, you write, you do lots of. कितले कठीण आसा to actually survive with a reasonable standard of living गोंयान? सी जेन्ना तूं कठीण आसा म्हणून विचारता न्ही दोन तरेन आपूण परफॉर्म करपाक एक तुजे बेस्ट दिवन नाल्यार एक तर करपाक जाय म्हणून करपाक जाय. आतां एक्चुली आमचो जो ग्रूप आसा म्हणजे हांव प्रोफेशनल आर्टिस्ट म्हणून पयलीं नाशिल्लें पूण पयलीं आमी बालनाट्य जे किड्स थिएटर आसता तातूंत भितरल्यान हांव आयिल्लें. सो तातूंतल्यान येवन मागीर राजदीप नायक तुमी वळखता आसतले. सो राजदीप नायकाचो म्हणजे ताणें एक्चुली तो MA केल्या उपरांत ताका अशें दिसलें की आपूण खंय जॉबाक वचचो ना आणि आपल्याक आवड आसा तेच आपलें प्रोफेशन करतलो आणि थिएटर हो ताजे सामकें आवडीचो सब्जेक्ट आशिल्लो. सो ताणें ग्रूप फॉर्म केलो. दीस वॉज लायक 27 years बॅक. ओके. सो तेन्ना हय आणि म्हणजे 1998 ताणें फॉर्म केल्लो तो. सो तेन्ना ताजें कशें आशिल्लें तो मेरेन प्रोफेशनल ग्रुप्स गोंयान नाशिल्ले पूण तेणें जेन्ना ग्रूप फॉर्म केलो तेन्ना ताणें थोड्या आर्टिस्टांक आपयलें तांकां सांगलें की आमी जें कितें करता ताजें आमी मानधन घेवपाचें आनी तें तुमकां सगळ्यांक आपूण वांटून दितलो म्हणून. सो अशे तरेन तो ग्रूप फॉर्म जालो. तेन्ना हांव नाशिल्लें. 2 वर्सां उपरांत तो म्हाका विचारलें ताणें जेन्ना हांव पळय अशेंच कॉम्पिटिशनांनी बी शोज करतालें तेन्ना. सो म्हाका इंट्रस्टींग दिसली ही गजाल आनी तो मेरेन आमकां कांय खबर नाशिल्लें. सो हांव ह्या ग्रुपान आयलें. तेन्ना पुंडलीक नायक आमच्या खातीर स्क्रिप्ट्स बरयताले आनी तो एक्सपिरियन्स घेतलो हांवें. पूण त्या वेळार म्हाका दिसता हार्डली राजदीप आनी प्रशांत सतरकार अशे 1-2 ग्रूप काम करताले. पूण आतां करता करता ह्या म्हणजे गोंयान जर प्रोफेशनल कोंकणी ड्रामा जे नाटक जे म्हणटात आमी ते जर पळयले जाल्यार सादारण 50 ग्रुप्स आसात. सिरियसली? या. आनी हाऊ डू यू सर्वाइव? दॅट्स व्हॉट. तशी पळोवपाक गेल्यार खूब व्हडली इंडस्ट्री तयार जाल्या ही म्हणजे जी एक नाशिल्ली. आमी न्ही ऑर्केस्ट्राचो जागो घेतलो. त्या टायमाचेर सगळ्याक ऑर्केस्ट्रा जाताले. सो त्या ऑर्केस्ट्राचे जागे आमी घेतले आनी आतां कशें जाता आमी वेवसायीक म्हणल्यार आमकां न्ही सेमी प्रोफेशनल म्हणटाले पयलीं. सेमी प्रोफेशनल म्हणजे कितें आमकां खंय तरी एक देवळा कडेन शोज करपाक आपयताले ते आमकां ताजो पेमेंट करताले आनी आमी थंय परफॉर्म करताले. पूण आतां कशें जालां आतां काळ वता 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 आमी न्ही फक्त थिएटरांनी चडशे थिएटरांनी शोज करता किंवा चडशे टिकेटेड शोज करता. सो आतां कोणी जर आमकां सेमी प्रोफेशनल जर म्हणलें जाल्यार म्हजो आक्षेप आसता ताका की आमी सेमी प्रोफेशनल म्हणूं ना. वी आर लायक टोटली प्रोफेशनल जाल्ली आसा. सो आमकां आतां सेमी प्रोफेशनल म्हणपाचें बंद करा. पूण आर्टिस्टांक हाव डिफिकल्ट इट इज जाल्यार कशें जालां स्क्रिप्ट बरयतना म्हाका एक सदांच वायट दिसता की कांय जाण न्ही कोणी उठ्ठा आनी लेखक जाल्यात कोणी उठ्ठा आनी बरोवपी जाल्यात पूण ताका लेवल उरूना. आमी कितले म्हणजे म्हाका दिसता की हांवें गांव जाला जाणटो जाचे वर्ल्ड रेकॉर्ड जालो फाटल्या एका किंवा अंदू काणी नव्या युगाची तियाटक आमी केला जे न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचेर आसा. सो म्हजी 2-2 वर्सांची स्टडी आसता. सो म्हाका अशें दिसता की नाटक अशें सहज तयार जायना आनी ते जर जाता जाल्यार आमी लोकां कडेन ऑडियन्सां कडेन खेळटात. सो जे खेळचे न्ही कारण ऑडियन्स हो सिरियसली कितें तरी तुजें पळोवपाक येता. सो ताज्या खातीर म्हाका एक सदांच दिसता की हातूंत भितर सर्वायव जातना म्हणजे बरें कितें आनी वायट कितें हें पयलीं पळोवचें पडटलें. कारण आमी गर्दी किंवा खंय फायदो मेळटा म्हणून ते एक मायनिंगाचो टायम आशिल्लो त्या वेळाचेर सगळे जाणां मायन काडपाक लागले गोंय काबार जावपाक लागले. तशेंच आतां जर नाटक जर आमी ओगीच मेळटा तो जर काडपाक लागलो आनी ताका लेवल जर उरलो ना जाल्यार हें नाटक जें आतां एक प्रोफेशनल म्हणजे 50 ग्रूप जे आसात ते फाल्यां झप्प करून देंवपाक शकता आनी ताजो जागो दुसरो कोण तरी घेवपाक शकता. सो आनी डिफिकल्टीज जर तुमी विचारता आसा जाल्यार डिफिकल्टीज तश्यो खूब आसात. ओके. नो बिफोर विथ डिफिकल्टीज हांव कितें म्हणूंक शकता आतां 50 ग्रूप आसा हय बट सगळ्यांक काम आसता because I've seen the level of natka in Maharashtra and very high. So I mean most at least आमी कितें करता but गोंयान ते आसा काम आसा कितले काम आसा इतले शो जाता is it there जाता. कशें आसा न्ही जेन्ना तूं टिकेटेड शो लायता तेन्ना ते म्हाजें काम आसता कित्याक म्हाका एफर्ट्स घेवचे पडटा ते टिकेट्स खपोवपा खातीर. पूण जेन्ना देवस्थान जेन्ना आपयता म्हणजे खंय आतां प्रोग्राम आसा कारण आतां प्रोग्राम्स कितले कंटिन्युअस आसता सगळे देवळांकडे कोणाचो वर्धापन दिन आसा जात्रा आसा आनी कितें आसा. म्हाका दिसता गोंयान 500 वयर कितें प्रयोग जाता शोज जातात म्हणजे
म्हणजे प्रोग्राम्स जातात तातूंत भितर हांकां सगळ्यांक शोज Chance आसता. मेळटा पण बरें आनी वायट हातूंत भितर मातसो हे जाता की बरें असले जाल्यार लोक फुडल्या वर्साक आपयता वायट असले जाल्यार ताका आपयना डिफिकल्टीज पळय आतां कशें आसा न्ही म्हाका एक सदांच दिसता की आनी ताच्या खातीर आमी उलयतालीं फाटल्या दिसांनी आमचे आतां 50 ग्रुप्स आसात म्हणले 50 ग्रुपान आर्टिस्ट एका ग्रुपाक जर तुवें एक 7-8 आर्टिस्ट जर धरले आनी त्यान भायर बॅकस्टेज त्यान भायर लायट ऑपरेट करपी म्युजीक ऑपरेट करपी सेट डिझायन करपी हे सगळे आर्टिस्ट आसा ड्रायव्हर आसा कारण तोय बी आमच्या बरोबरूच वता आमी रातचे लेट नायट शोज करतात आमी रातची 3-4 घरा पावतात आमचे जे लायट ऑपरेट करपी आसा ते लायटी कडेन खेळटात आमकां न्ही केन्नाच ना सरकारान सिरियस घेवना कारण तशें पळोवपाक गेल्यार 50 आनी तातूंत म्हाका दिसता 1000 वयर हे प्रोफेशनल हातून आसा म्हणजे एक इमॅच्युअर्ड आसा आनी प्रोफेशनल आसा आनी जे आवड म्हणून करतात आतां जे आवड म्हणून करतात ते एकदां स्पर्धा करतले किंवा एक्सपेरिमेंटल शोज करतले आनी वतले पण आमच्या सारके थ्रू आउट जेन्ना ह्या फिल्डान आसा तेन्ना आमकां सरकारान गव्हर्मेंटान सिरियस घेवपाक जाय आमच्या खातीर एक इन्शुरन्स तरी जर केल्लो न्ही कारण हे भुरगे गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड रावनासतना खंयच्या जॉबाचेर डिपेंड रावनासतना ते आपली ओन वे सोदून जर पोट भरपाचें जर एक साधन करता आसत जाल्यार ते जेन्ना खंय वचून अशें जर लायटी कडेन एक्सिडेंट जालो वतना एक्सिडेंट जालो जाल्यार तांकां सेक्युअर जावपा खातीर किंवा तांच्या फॅमिलीक सेक्युअर जावपा खातीर आमकां कितें तरी करचें ही मागणी आमी तांचे कडेन केली पण आमकां कोणेच केन्ना सिरियस घेवना एक्चुअली सरप्रायझिंग कित्याक गव्हर्मेंट खूब उलयता लायक यू नो वी आर फॉर कल्चर आनी हे आनी ते बट एक्चुअली ऑन ग्रावंड तेंचे चड हे ना मिन्स स्टडी ना आनी लक्षूय ना डोंट यू थिंक सो आमकां दिसता आमकां म्हणजे कशें आसा न्ही तांची चूक ना ते बाबडे हाय लेवलचे चिंततात सो आमच्या सारकेल्यांचे चिंतपाक तांचे कडेन खंय कितें म्हणजे टायमूय ना कारण आमी म्हणजे मुयो कश्यो तांच्या खातीर वीच इज सरप्रायझिंग बिकॉज इतले उलयता हुंयचें भाशण पळय तूं which any minister anyway not only at state central level but they talk about culture they talk about Indian culture कल्चराचे सगळी भाशणां कल्चरल जाता आनी हाऊ कॅन यू से दॅट तेच आतां पळय खंयी जर प्रोग्राम असलो न्ही जाल्यार आमकां ते आपोवन व्हरतात शोज करपाक आपयतलेच पूण म्हणजे हाचो अर्थ तुमचे आमचे लक्ष आसा बिकॉज फूल स्पॉटलायट लोकांचो is on the culture, right? Yeah. And theatre is part of, the natak or theatre or whatever is part of the culture. Right. So I am not talking about only natak, even theatrist asa or whatever, artist म्हणटा. Artist. पण artistank secure करपा खातीर कितें आसा आमकां एक फक्त award तेच म्हणटा award दिलो म्हणजे काम जालें अशें जायना. Award first of all माझे गव्हर्नमेंटाच्या अवॉर्डाचेर सॉरी I do not believe. Now I know boost जाय fund जाय for everything fund जायच कित्याक घरा हाऊस हॅज टू बी चलोवपाक जाय न्हू एंड इफ यू आर अ प्रोफेशनल दॅट इज युअर ओनली सोर्स ऑफ इनकम सो प्लस मातशें रिकॉग्निशन आनी दुसरी गजाल म्हाका एक सांगात आतां हांवें तुमकां एक डेटा सांगलो वो रफ डेटा सांगलो की इतले प्रोफेशनल ग्रुप्स आय एम शॉक्ड आय थॉट देयर वर 3-4 नो इतले ग्रुप्स आसात त्यान भायर म्हणजे जी राजदीपान सुरू केल्ले ताजे आतां इतले ग्रुप्स तयार जावपाक लागले आनी येत आसात त्यान भायर तियात्र ग्रुप्स आसात करेक्ट कितलेच आसा हांव म्हणटा आर्ट एंड कल्चरा कडेन खंय डेटा आसा प्रोफेशनल आर्टिस्टांचो किंवा प्रोफेशनल बॅकस्टेज आर्टिस्ट बॅकस्टेज एक तर ते आर्टिस्ट म्हणून मानत ना पण ते बी आर्टिस्ट ऑफकोर्स आर्टिस्टूच जाले ते आर्टिस्ट ते ना जाल्यार आमी शोज करपाक शकना पण हांच्या खातीर आमच्या सरकारा कडेन आमच्या आर्ट एंड कल्चरा कडेन कारण आर्ट एंड कल्चर आमकां आपले कशें दिसता न्ही सो आर्ट एंड कल्चरा कडेन खंय डेटा आसा आनी तो डेटा मेळोवपा खातीर तांणी कितें केलां खंय तरी गांवांत एकटो बाबडो आपूण तो लायट ऑपरेट करता कोण तरी म्युजीक करता आपल्या परीन कितें तरी करता पूण ताज्या खातीर सरकारान खंय एक जर डेटा सुद्दां घेतलो किंवा एक फोन करून बाबा तुझे इन्फॉर्मेशन दी म्हणल्यार ताका सुद्दां आपूण कोण तरी ग्रेट कसो दिसतलो आशिल्लो न्ही पण ते केन्ना जायना बट हाऊ डू यू एक्सपेक्ट टू सरकारा कडेन हाऊ डू यू एक्सपेक्ट की ते इंट्रस्ट घेतले डेटा हे करपाक पिकअप हाऊ डू यू एक्सपेक्ट बिकॉज आतां कला अकॅडमीन ते फूल स्कूल आय वील कम टू कला अकॅडमी एज अ टॉपिक लेटर बट कला अकॅडमी ते फूल स्कूल आसलेले हे आशिल्ले ते
तेच ना आता सद्याक. So how do you expect them to collect data or not connected with the government? I think you're expecting too much, don't you think? या राईट कला अकादमीचे स्कूल म्हणजे खुबशे स्टुडंटांकडे जेन्ना हांव आशिल्ले उलयता न्हू? ना ती फोंडा आसा सध्या आता no, but I'm talking about the Panjim one. पेंजीम तांणी बंद केले आता फोंडात शिफ्ट केला खरें पण तांकां जर पळयलें जाल्यार तुमी आतां आमी NSD जर पळयता लोक NSD कडेन वचपा खातीर सामके तळमळटात Correct. म्हणजे कितलेशे एग्जाम्स दिवन कितलेशे इंटरव्यूज दिवन मागीर पास जावन आनी गोंयचे तर हार्डली 4 जाणां आसात जे NSDन गेल्यात. पूण तोच फॉर्म्युला तुमच्यान गोंयान हाडपाक जाता पूण गोंयान ती बाबडी भुरगीं म्हणजे तांकां कांयच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. राजू कला मंदिरान सध्या तांच्यो क्लासीस सुरू आसा तांचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना ते कितें आसा तातून आपले परफॉर्म करपाचो प्रयत्न करता. आतां ती एफिलिएट जाल्ली आसा. फुडें हे आर्टिस्ट म्हणून जेन्ना भायर सरतले तेन्ना तांचे कडेन तितली नॉलेज आसची पडटली किंवा तितले तांकां तयार करचे पडटले जे तयार करतात काय म्हणजे आज खंयच आमची नजरूच ना. Exactly, that's my point. Anyway, before we go further, I need to go in for a short break. Keep watching. We'll be back on the other side. Welcome back. सुचिता कितें म्हणटाले तुमी? न्ही हे प्रॉब्लेम हो जाता की आमची खंयच नजर ना. आमी व्हडले व्हडले खावपाक सामके बिजी आसा सो आमकां धाकट्यांचेर नजरूच उरली ना. आमी म्हणजे कला अकादमी ती परत थंय 50 कोटी घालपाक चलता घालपाकूच जाय आशिल्ले मोडपाकूच जाय मोडले आशिल्ले न्हू कितले 50 कोटी ऑलरेडी मोडले न्हू. आनी ते प्रूव्ह बी जाले की तातूंत भितर फॉल्ट आसा म्हणून न्ही. हय करेक्ट. कारण जेन्ना पळय रिपोर्ट आयलो आता त्या रिपोर्टांतल्यान कळ्ळां की तातूंत भितर प्रॉब्लेम आसा म्हणून. आनी हो प्रॉब्लेम एक्चुअली ताजो प्रॉब्लेम आसा हो खूब जाणांनी त्या वेळाचेर उलयल्ले. आमी पयलीं स्वता सांगिल्ले की म्हणजे आमी म्हणजे आर्टिस्ट म्हणून की जेन्ना ती रेनोवेट करता तेन्ना आमकांय सांगा भितर कितें चल्लां तें. पूण त्या वेळाचेर काय आमकां गृहीत धरूं ना. मे बी व्हडले घोबाड मेळिल्ले ते घोबाड खावपाचे आशिल्ले आसतले पूण आनी मागीर तेज्या उपरांत आमी बोवाळ घालताले तेन्ना व्हडलो आवाजूय केलो की कांयच ना सगळें सारकें आसा. पूण आतां IIT चेन्नई मद्रासचो रिपोर्टूय बी आयलो तातूंत भितरल्यान तांणी सांगलां की सगळें तसो पळोवपाक गेल्यार सगळो प्रॉब्लेमूच आसा म्हणून. But what exactly? आता तुम्ही you were involved right from the beginning, even when it was repaired. आता तुम्ही हे केल्ले, so you all were told that it was a Taj Mahal. मग कितें जालें बरें एक्झॅक्टली? म्हणजे ऍक्च्युअली न्ही कला अकादमी आमी कला अकादमीन घडल्या म्हणल्यार हरकत ना कारण ल्हान आसतनाच्यान आमी बालनाट्य वचून थंय केल्यात ल्हानाची व्हड जाल्यात. सो कला अकादमी कडेन आमचो सामको म्हणजे लागींचो संबंद म्हाजोच न्ही कितलेशे जाणांचो आसतलो कितलेशे कलाकार थंय घडल्यात. आमकां पयलीं पासून सांगताले म्हणजे हांव विजय कुमार नाईक जे आतां नात तांच्या जेन्ना बालनाट्यान काम करताले आनी आमी जेन्ना परफॉर्म करपाक हांगा येताले तेन्ना आमकां सदांच सांगताले की थंय एक पिन पडली जाल्यार सुद्दां आवाज येता रायट टू बिहाइंड. या आनी विदाउट मायक सुद्दां थंय आवाज सारको क्लियर येतालो. तो आवाज आतां उरला काय कारण बाकीचे उलयतात ते उलयता तेन्ना थंय प्रॉब्लेम आसा तो टॅक्निकल सायड उलयता पूण आमी म्हणजे इमोशनल सायडूय म्हणपाक हरकत ना. आमी थंय स्वता परफॉर्म करून पळयला आनी ताच्या उपरांत थंय जे प्रॉब्लेम्स चालू आसात न्ही तेच मागीर राजदीपान त्या दिसाक फूल ते वाचून दाखयले. कारण आमी पयल्या शो काय उलोवना आमचो गांव जाला जाणटो नाटकाचो शो फर्स्ट शो आमी केलो थंय कारण फर्स्ट शो वेळार प्रॉब्लेम सगळे आमकां कळ्ळे न्ही उगीच उलोवपाक जाय म्हणून उलोवना पूण सेकंड शो वेळार आमी एक्सपिरियन्स घेतलो थंय आनी तेन्ना कारण आमकां सावंड भाड्याचो हाडपाचो पडटालो. आमी सॅड तेच म्हणटा कला अकादमी एका टायमाचेर सावंड बरो आशिल्लो तुम्ही परत ती आता सारकी म्हणून केली आणि ताच्या उपरांत सावंड आमकां भाड्याचो हाडचो पडटा जाल्यार फायदो कितें? स्टुपिड. सो कितें बरें केलें तुमी म्हणजे आमची कला अकादमी आमी ताका आमचें देवूळ मानतात ते देवळाची वाट लावन उडयली न्ही. म्हणजे 60 कोटी आशिल्ले ते तातूंत भितरले 10 कोटी दिवना 50 कोटी खाले ते आता खंय खाले आणि कितें केले आणि ते कोणाक पचतले म्हाका खबर ना. पचतले ओके ते लोक चिंतना न्हू ते. एक्चुअली कला अकादमी आता तुम्ही इन द थिएटर इन द थिंग like I have also performed in Kala Academy in so many shows. We've had so many plays, of course in English, so many plays we've had, so many musicals we've had inside and outside. And that acoustics was amazing. आता काय येत इम्पॅक्टच कसो जायना ते I don't understand. ना आणि मदीं ताणें पळय सुरवात जेन्ना केली तेन्ना ताणें कांय शोज लावन पळयले म्हणजे आमी पळयल्या सगळे आतां सारकें आसा आतां सारकें आसा म्हणून सांगपी बी ताजेच मनीस आसतले न्ही ते कारण तुमी खंयच्या बेजिसाचेर तुमी कोणाक फटयता म्हणजे आमी म्हणटात की तूं रंगदेवतेक फटो नाका कारण आमी पुजा करतात न्ही ताजी आमी पुजा करतात आमी प्रामाणीकपणान करता आणि जेन्ना आमी आर्टिस्ट उलयता तेन्ना आमकांच फटींग म्हणटा. बट दॅट इज द स्टायल नो गो. आता
like I now like people won't know, people will know Rajdeep is your this. Now many of us listen to his Basanti. Yeah. So but तुम्ही आता as artists you're talking, but also as Goans, as people who lived in Goa, for whom Goa is the only place to live. This has gone across the state on everything. Other places तुमकां सिर्फ कला अकादमी, बाकीचे सगळे चलतात, रस्ते सारखे आसा, उदक आसा, लायट आसा. What is the scene? Goa is like what do you feel that as an artist also तुमकां लागना? लागता, ऑफकोर्स लागता. आणि म्हाका तरी दिसता की प्रत्येक आर्टिस्टान हे सिरियस घेवपा जाय. म्हाका खबर ना तुमी म्हज्या गांव जाला जाणटो नाटक पळयला जाल्यार, गांव जाला जाणटो नाटक वॉज ऑन म्हादय. करेक्ट. सो म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार आमच्या गोंयचे म्हादय डायवर्ट जाली. पण हांव तेन्ना विशय घेताले की म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार आमच्या गोंयचे कितें जातले. सो हे हांवें म्हज्या नाटकांतल्यान मांडिल्लें. आणि म्हणजे ताजे आतां आमी 200च्या वयर शोज केले. आमी लंडन वचून आयली हे हो ड्रामा घेवन. आमी ताजो वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो. आणि एक्चुअली वर्ल्ड रेकॉर्ड ह्या ड्रामाचो करपा फाटलें इतलोच कारण आशिल्लो की ते बाबा सगळ्या लोकां मुखार हाडचे की म्हादय बद्दल तुमी सिरियस जायात. कारण कशें आसा, म्हजो टॉपीक एकदम सिंपल आशिल्लो, थोड्याच भितर सांगता की लोक पयलीं आमच्यो मूलभूत गरजो सोदून येवन रावले, म्हणजे ज्या जाग्याचेर उदक मेळटलें. आतां आमी वचून शारांनी बसल्यात, फ्लॅटांनी आमकां सारकें उदक मेळना. गांवांत अजुनूय उदक आसा. पण म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार फाल्यांच ह्या उदकाचो जर उणाव जेन्ना जावपाक लागतलो पळय न्ही, तेन्ना आमकां खरी गजाल कळटली. बट मॅडम आतां तुमी शहरान कित्याक तुमी सगळे ते विलेजीन आसा, उदक कशें येता 1 hour 2 hours. half of the wells in South Goa are polluted. Right. Then light मेळना. What you are saying? उदक मेळता. I am saying मेळना. इवन गांवांत सुद्दां आतां तीच परिस्थिती. Many of these villages, like in my village in north also, it was a perennial well. Right. It was never empty. आता कितें पावसान पासून सुकता. आणि आमच्याय गांवांत, हांव सावय वेऱ्यार रावता, पण आमच्याय गांवांत सेम परिस्थिती जाला. हांव म्हजे शब्द फाटी घेता एक्चुअली, कारण खरेंच आतांच मेळना. कारण एप्रील आणि मे जाता मेरेन आमच्यो बांयो सुकलेल्यो आसता सगळ्यो. सो प्रत्येक हांवें जेन्ना म्हणलें पळय न्ही बरोवप, तेन्ना आर्टिस्ट म्हणून आमचे कडेन जर एक बरें साधन आसा जाल्यार प्रत्येकान ही गजाल सिरियस घेवन रायटरांनी खरें म्हणल्यार असले ड्रामाज बरोवपाक जाय लोकांचे दोळे उगडे करपाक खातीर. Because people watch this and it can be used as a to reality check गोंयकारांक. हय. आणि तो कारण आमचे जाता प्रॉब्लेम कितें जाणा सगळ्यात व्हडलो, आमी न्ही भितात, आमी मिनिस्टरांक भितात. फाल्यां म्हाका जॉब मेळना जायत काय, फाल्यां म्हाका खंयची स्कीम मेळना जायत काय, ह्या खातीर न्ही कोण काय उलयना आणि कोण काय बरयना. म्हणून कला अकादमीचेर आवाज उठोवपी मोजकेच हातीच्या बोटार मेचपी आशिल्ले. फोन करपी सगळे जाण आशिल्ले. म्हाकाय दिसता रे. पूण ते कित्याक? कारण हांव उलयलो आनी म्हज्या भुरग्याक जॉब मेळना जाल्यार, हांव उलयलो आनी म्हज्या आनी खंयचें काम आडून उरलें जाल्यार. पूण आमी भिता म्हणून तर तांचे सादता. सारकें. Absolutely, I agree. आमी जर भिवना, कारण कितलेशे अशे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा जे सडेतोड उलयता. मागीर तुमचे कडेन कित्याक ती धमक ना? उलयात न्ही. आमी जेन्ना उलयतले तेन्नाच सगळ्यो गजाली जाग्यार पडटल्यो. आणि आमी तर ठरयलां, म्हणजे हांव जावं राजदीप उलयलो एकदां कितें तरी घरा कडल्यान कारी कडेन येता म्हणल्यार कार फोडली. आमी उलोवपाची बंद जाली ना. तुमी आमच्यो कारी फोडपाक शकता, पण तुमी आमचे इरादे मोडपाक शकनात. सो कित्याक खातीर? आनी जर अशें जर सगळेच जाणां जर भिवून ओगी रावले न्ही जाल्यार खरेंच काबार जावपाक काबार जालेच ऑलमोस्ट. काबार जावंक ना, बट आय डोंट नो, गोवन्स हॅव टू रियलायज गोंय आमचें एकूच आहा. कितली गोंय आहा? आमी गोंयान आसून खंय वतली? स्विडनाक वतली नाल्यार आयर्लंडाक वतली? अरे ती आमी थिंगा भायले. एटलिस्ट यू हॅव मनी, यू कॅन गो फॉर अ हॉलिडे बाय अ सेकंड न्हू. बट गोंया पयलीं आमचें न्हू. सो आमी आमची गोंय सांबाळना जाल्यार आय डोंट अंडरस्टँड द लॉजीक. म्हाका कांयच समजना वॉट इज द लॉजीक म्हणून. आय डोंट अंडरस्टँड. पण म्हाका आनी एक भंय दिसता कितें जाणा, आमचो यूथ उठप गरजेचो आसा. म्हणजे हांव सदांच म्हणटा अशें न्ही की उठना, पण तरी तो आनी मातसो जागो जावपाक जाय. कारण पयलीं स्टुडंट मुवमेंट्स खूब जाले, व्हेरी स्ट्रॉंग. पूण आतां स्टुडंट मुवमेंट्स खरेंच जाता काय? कारण आतां भुरगीं मोबायलान सामकी अशी बिजी आसात न्ही की ताकाच लागून तर हांच्या फावता. आतां कोलाचो प्रश्न आसा गोंयान तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार. म्हळ्यार आतां इनफ इज इनफ म्हणला, पूण इनफ इज इनफ मुवमेंटा खातीर आमचे यूथ उठपाक जाय. आणि तांणी जर उठले जाल्यार तेच आमचें फ्युचर आसा न्ही. ते जर उठले जाल्यार खुबश्यो गजाली जाग्यार पडपाक शकता.
आम्ही आय हॅड गॉन आय थिंक फॉर वन पणजेचो हांव पर्सनली गेल्लो आनी वी कवर्ड दी अदर्स बट यू डोंट फायंड यंगस्टर्स दी यंग लायक आय नो आय एम सॉरी टू दी ऑर्गनायझर्स ऑफ इनफ इज इनफ बट वेन दे हॅड दॅट यूथ थिंग आय हॅड गॉन टू सी अबाउट 100 people आणि 100 लागले फ्रॉम ऑल ओव्हर गोवा मीन्स किती फायदोच काय ना नॉट एज अ डिस्करेजमेंट बट वॉट इज द पॉइंट आय रिमेंबर आम्ही कॉलेजीन असताना वी हॅड टू गो टू द कॉलेज अँड अरे बाबा यो एव्हरी द फुल कॉलेज इज टू बी आउटसाइड ती एनर्जी दिसतीच पण ना आसा like say my team all youth but it depends I don't know maybe they are so fed up or so cynical about the present situation and they find people of our age not interested so why should they I don't know म्हाका लॉजिक मातशे म्हाका लॉजिक कळना पूण हांव म्हणजे हांव भिता एक्चुअली म्हणजे हांव सद्याक न्ही ITI करता आनी थंय फोटोग्राफी करता सो कॉंग्रॅच्युलेशन थँक्यू म्हणजे परत एक फावट कॉलेज लायफ एन्जॉय करता ना पण थंय जेन्ना पळय हांव भुरग्यांक पळयता आनी हांव तांकां सदांच म्हणटा की आमी अशें म्हणटात की म्हणजे माकडा पासून मनीस जाल्यात म्हणून पण तुमी परत थंय वचपाचें चिंतला काय म्हणून कारण तो मोबायल घेता आनी अशें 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 करून थ्रू आउट आसता सो हे तुमच्या फाटल्यान वाडटलें म्हणून सांगला एक दीस तरी कारण अशें जर रावले बरें तो मोबायल घेता ताजो यूज करात कारण आतां सोशल ज्यो सोशल सायट्स आसा सोशल नेटवर्किंग आसा ते इतले स्ट्रॉंग आसा तोच घेऊन जर तुम्ही आवाज केलो जाल्यार कितलेशे मोमेंट्स तुम्ही करपाक शकता न्ही पण तुम्ही फक्त लोकांचे रील्स पळोवपा खातीर बिझी जर रावले जाल्यार कशें जातलें फ्युचर what do you think I don't understand this like we are on the ground no doubt but to me you guys are on the ground at a different level what is the scene explain to me Actually, and explain to the audience also because I think everybody I mean it's not that like एक असा बटा see listen for elections this I keep on telling if you see my shows it is point I bring only Goans are not to be blamed for this I'll tell you why for every election 50% of the MLAs are sent home 50% average poitu so many things 80% of the defectors are sent home so the fault is of the political parties across the thing who give bad people so this is something that Goans should warn the political you all are giving bad people we will vote for a third person we will not vote for any of you but ते करपाक जाय न्ही yeah but they do Goans do 50% गारा तुम्ही चेक करा check the record 50% MLA गारा होता every time होताच across parties whether it is BJP it is in this time the ruling has gone because 33 MLA त्यांचे 15 गारा येतले defector 70 to 80% गारा होता दाटा लोक त्यांका but still Goans are not at fault but Goans have to put pressure on the parties to give good people I think ultimately it's on leadership no right true it's on leadership like तुम्ही आता you're in this theater like but leaders strong as like तुम्ही Rajdeep you're strong people that's why that your group is doing well leader is weak so if I don't know if MLAs are not good MLAs or good leaders are not there we have a problem म्हाका दिसता युथांनी चड सपनां पळोवपाची गरज आसा आनी युथांनी म्हणजे चड म्हणजे एम्बिशियस जावपाची गरज आसा म्हाका म्हणजे हांव आतां एक गजाल सांगता की आमी जेन्ना गांव जाला जाणटो नाटक घेवन वताले न्ही तेन्ना यूथ जे आमकां खबर ना पळय न्ही ते येताले आमचे कडेन आनी म्हणटाले ही गजाल खूब सिरियस आसा म्हज्या दोळ्यान उदक आयलें म्हाका दिसतालें हो सब्जॅक्ट म्हजो न्ही म्हणून पूण आयज हें नाटक पळयल्या उपरांत कळटा की हो सब्जॅक्ट म्हजो फायदो एनीथिंग वेंट फर्दर देन दॅट मे बी ना आसत पूण ताका आमी जर परत सांगत रावलो कारण कसो आसा न्ही मदलो काळ आशिल्लो तातूंत भितर ते केन्ना आवाजूच उठोना सो आमचे कडेन आवाज उठोवपाची जी परंपरा आशिल्ली ती सोंपल्या म्हणल्यार हरकत ना ती परत एक फावट एक्टिव्ह करची I totally agree with you Sujita we are out of time completely but we need to because this is something it is our future it is not our future it is the future of the next generation the generation after that whatever our forefathers have kept for us we have to ensure that we give the next generation in a better condition not worse condition that hopefully with people like you and Rajdeep and everybody I think hopefully maybe there is some I don't think Goa is gone it can be pulled back anything is possible in life I think so thanks a lot for coming on our show Suchita this is Suchita Narvekar she is from that side of town Ponda Sabapare and like first time on our show and it's been a pleasure talking to you Suchita
this is something for all our Goans. We need to do it because we need to do something. If this is the only place we have, I keep on saying this every time and I'll say it up till probably I retire and go home. Thanks a lot. I'm Glenn Costa for Face to Face. Keep watching.